आमचे तारण ताका वाखाणुया सर्वेस्परा मुखार येया ताका निर्वासुया तो दीर कडप आमचे तारण ताका वाखाणुया आखी प्रेतूम सगलो संवसार ताच्या हातान आसा उसूस पर्वत कोलकोल दर्या ताणेच घडोवन हाडल्या सर्वेस्परा मुखार येया ताका निर्वासुया तो दीर कडप आमचे तारण ताका वाखाणुया सर्वेस्परा मुखार येया ताका निर्वासुया तो दीर कडप आमचे तारण ताका वाखाणुया बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. आयचे हे मीस भेटयता दिनवासनीचे मीस पॅट्रिक आणि एलेंडा फर्नांडीस. देवान तांकां भुरग्याचो देणे दिला त्या पासत देवाक ती दिनवासतात. भुरग्याचे नांव एलरिक जोझफ फर्नांडीस. मिसांत आमी मागुया ह्या आख्खे कुटुंबाचे पासत देवान तांचेर भरपूर आशिर्वाद घालूं आनी सदांच ती देवाच्या मोगान एकवटान आनी शांतीन तांचें जिवीत वाडूं. हे पवित्र रितीन फावो ते पोरी वांटो घेवचे खातीर आमची पातकां ओळखून घेवया. काळजान खोरी दूख दवरून म्हणुया हांव पातकी सोदपदवीदार देवाक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता मनान चिंतून तोंडान चारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यांत. हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो भोव व्हड अपराध. ह्या पासत बागेवन सदांच आंकवार मोरीक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोती करात म्हूण प्रार्थून मागता. सर्व पदवीदार देव आमची काकलूत करूं आनी आमची पातकां भोगसून आमकां सासणाचें जिविताक पावूं. आमेन. सुमिया काकुतकोर सोम्या काकुतकोर क्रिस्ता काकुतकोर क्रिस्ता काकुतकोर सुमिया काकुतकोर सोम्या काकुतकोर. प्रार्थुया. सर्वेस्परा काळा काळाच्या गरजां प्रमाणे मनशांक भावार्थाचे आनी मोगाचे जिणेची देख दिवंक पवित्र सोबेंत नवे नवे वीर तूं उपजयताय. तुज्या दोर माद्योक्षा भाग्यवंत आल्फोन्साच्या पावलांनी चलून समेस्त मनशाचे सोडवणे खातीर उर्बेन वावरूंक आनी स्वर्गा राज्यांत ताका मेळ्ळां तें इनाम जोडूंक आमकां फावो कर. आमच्या सुमिया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ताचे नांवी तो कोरो देव तुज्या आनी पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणांक. आमेन. जेरमायास प्रवादाच्या पुस्तका वेलें वाचप. यानिकांनी आनी प्रवाद्यांनी सोरदाराक आनी आख्खे पोरजेक म्हणलें ह्या मनशाचेर मरणाचो फर्मोण पडूंक जाय कित्याक ह्या शारा विरोध ताणें बाकीत केलां. तांचेर तुमच्या कानांनी तें तुमी आयकलां. तरी पूण जेरमायासान पोरजेक असो जबाब दिलो ह्या मंदिरा विरुद्ध आनी ह्या शारा विरुद्ध बाकीत करूंक सोरेस्परानूच म्हाका धाडला. म्हणटोच आतां तुमी तुमची चाल आनी कर्तुबां नीट करात आनी सोरेस्परा तुमच्या देवाचें उतर आयकात आनी तुमचेर आड नोस्ट आपूण धाडटलो म्हूण सांगलोलें तें तो धाडचो ना. हांव तर तुमच्या हातांत पडलांच. तुमकां बरें आनी नीट दिसता तें म्हाका करात. पूण एक मात मनांत दवरात. तुमी म्हाका जिवेशी मारशात जाल्यार निरपराधी रगत तुमकांच हें शाराक आनी तुमच्या नोकरिकांक बुजतलें.
कित्याक हें सगलें उतरां तुमच्या कानार पडची म्हूण ती सांगूंक सोरेस्पोरान खऱ्यानूच म्हाका तुमचेशी धाडला. तेन्ना सरदारांनी आनी पोरचेन याज्ञिकाक आनी प्रवाद्यांक म्हणलें, ह्या मनशाक मारून फावो न्हय. सोरेस्पोरान आमच्या देवाच्या नांवान तो आमचे लागीं उलयला. आखीम शाफानाचो पूत जेरमायाक राखतलो देखून ताणें ताका जिवेशी मारूंक पोरजे आदी करूंक ना. देवाचें उतर हें. देवाचे व्हड उपकार. देवाचो सोद आयलोय देवून संवसारांत. जिविता सोद तुका आयकूंक रावता. उलोय आमचे कोडे उलोय, जागोय आमची मोरां जागोय. बोरांची तोंडां तुज्या सगळ्यांवर मोगाचे जावंदी आमचे उतर. बोरांची तोंडां तुज्या सगळ्यांवर मोगाचे जावंदी आमचे उतर. Sorvesporak soy soy. Sorvesporak soy soy. Jesu bapaचे उतर तू ताच्या मोगाची खबर सांग. जेसू कालोखान उजवाड तू आमकां बापाशी पावोंक ये. Sorvesporak soy soy. Sorvesporak soy soy. सोर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. मातेवा परमणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. मोहिमा तुका सोम्या. जेजूची कीर्ती उपराजा हेरोदीच्या कानार पडली आनी ताणें आपल्या राजवाड्यांतल्या मनशांक म्हणलें, हो तोच स्नानदातार जुवांव मेल्ल्यांतलो जिवंत जाला देखून विस्मिता ओचोऱ्यां करची पदवी ताचे सोवे हुशार आसा. हेरोद्यास म्हणलोले आपल्या भावा फिलिपाचे बायलेक लागून हेरोदीनूच स्नानदातार जुवांवाक धरून बांदलोलो आनी बोंडकुणीत घाल्लो. कारण जुवांव ताका म्हणटालो, तुज्या भावाचे बायलेक घेवन आसाय ते तुजें कर्तूब सारकें न्हय. ताका तो जिवेशी मारूंक सोदतालो पूण लोकांक भियेतालो कित्याक लोक ताका प्रवादी म्हूण मानतालो. उपरांत हेरोदीच्या जल्माच्या दिसा हेरोदिसाची धूव सगल्या मुखार येवन नाचली आनी हेरोद इतलो खुशी जालो की आपणा कडेन ती मागीत तितलेंय तिका दितलो म्हूण सोपूत घेवन ताणें भासायलें. आवयन तिका शिकयलोले प्रमाणे तिणें मागलें. स्नानदातार जुवांवाची तोकली एका टाटांत घालून म्हाका हांगासर हाडून दी. राजा खोंतीपोरीत जालो पूण सोपुताक लागून आनी पंक्तीक बसलोल्यांचे भिडेक पडोन
ताणें ती तिका दिवंक लायली. आनी मनीस धाडून बुणकुणीत जोवाचे शिंच कापलें. ताची तकली एका ताटार घालून हाडली आनी चेडवाक दिली आनी ताणें ती आपले आवयशी व्हेली. जोवाचे शीस आयले आनी तांणी ताची कूड व्हरून निकिपिली आनी वचून जेजूक ही खबर दिली. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हे. वाखाणी तुका क्रिस्ता. मोगळ भावनी भयणीनो, थोडे दीस फाटीं आमी जायते 2-3 दिसांक लेगून कंटिन्युअसली हे वाचप चलतालें. जेजू वोपार सांगतालो हो शेतान काम करतालो दादलो घेवन वोपूंक गेलो बियां. आनी वोपता आसतना ते वोपारीन तांकां 4 प्रकारची आमकां जमीन दिश्टी पडटा. तर पयलें म्हणल्यार एक निबोर जमीन, कडक जमीन, हार्ड ग्रावंड, रॉकी ग्रावंड. दुसरें म्हणल्यार एक पयलें म्हणल्यार वाट ऑन द वे, पाथवे. दुसरें म्हणल्यार एक खडप. तिसरें म्हणल्यार कांट्यांचे मदें कांट्याची जमीन. आनी चवथी जमीन म्हणल्यार बरी जमीन. द फोर्थ ग्रावंड सॉयल वॉज अ गुड सॉयल. हेरोडाक आमी पळयल्यार राजा हेरोड कसली आसली ताची जमीन आमी पळोवया. ताची जमीन एक कांट्याची आसली. his ground was full of thorns. जोवाक स्नान जातार जोवाक तो मान दितालो. देवाचें उतर तो आयकतालो. ही यूज्ड टू लायक टू हियर द वर्ड ऑफ गॉड. ते पासत जेन्ना ते हेरोदिसाचे धुवेन शीस मागलें ताटार तो खोंती बरी जालो, मातशें तो दुखेस जालो. पूण ही फेल. कांट्यांचो भार ताका तोपूंक लागले आनी कितें केलें ते कांट्यांनी देवाचें उतर जें कितें काळजान आहलें फिनिश्ड. जायते फावटी आमी तशें कोत्ता, लायक जॉन कोण हेरोडाचे भाशेन. देवाचें उतर आमी आयकता पूण संवसाराक लागून म्हजे फ्रेंड कितें म्हणटले, म्हजे तो कितें म्हणटलो, ती कितें म्हणटले, वॉट वील दॅट पर्सन से, एंड आय गिव इन टू द थिंग्स. जायते म्हजे फ्रेंड लेगून म्हणटाले आनी आय नो आदी काजार जावचे आदी दे वर लिव्हिंग बॅड लायफ्स. पूण काजार जातोच जायते जाण दे आर बिकम अ कंप्लीट फॅमिली पर्सन. आपले आदलें जिवीत इश्ट आहा ते सगळे पयस करूंक लागले. वायट जिवीत आसलेले बिफोर मॅरेज जायते वेन यू आर अलोन कोत्तात, तोरणाटे वायट जिवीत जियेतात. पूण मागीर दे लीव दॅट. एके भाशेन आमच्यान म्हणूंक जाता की ते कांटे ते मोडटात आनी आपली जमीन बरें कोत्तात, आपलो घोरो बरे भाशेन हाडटात. पूण जायते आहात फॅमिली दादले लेगून दे इवन आफ्टर मॅरेज ते वायट जिवीत अजून फ्रेंडाचे बरोबर तेच पार्ट्यो, सोरो, बेबदिकाय, स्मोकिंग, ड्रग्स. They continue with that. They are unable to break away those thorns. हेरोडाचे भाशेन उतर दिले, तेणें उतर दिलें ताचे शीस बरें, आय विल गिव यू वॉट एवर यू आस्क फॉर. कितेंय तूं मागशें हांव तुका दितलो म्हणून, इवन हाफ ऑफ माय किंगडम. आनी त्या लोकांक तेणें जेन्ना शीस मागलें स्नान दातार जोवाचे, तेणें उतर दिल्लें म्हूण लोकांक लागून लोकांचे उजीर इन फ्रंट ऑफ हिज कोर्टियर्स जें कितें ताच्या काळजान कितें तर आसलेलें तें कांट्यांनी तें बंद केलें. वर्ड ऑफ गॉड वॉज डिस्ट्रॉयड. मागुया मोबायल भावनी भयणीनो, देवाचें उतर लेट अस हेल्प आस्क द ग्रेस ऑफ गॉड. देवाचें उतर आमच्या काळजांत आमी घेता तें आमच्या काळजांत आमचें जिवीत बदलूंक, बरी मनशां आमी जावंक. Este corpacele moce hatge moce paige svikar kor ata koshe tu samoimo borgot koro shukabor soglang dimo tu kas bapa so
भयणीनू हे आमचे बलिदान देवा बापाक मानता तसले जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मानाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आख्खे पवित्र सभेच्या आदाराक सर्वेस्पोर बांदून घेवंक. प्रार्थुया. भो कोणवल्या बापा जेजूच्या कुडी रोगताचे बलिदान भेटयतना भाग्यवंत आल्फोन्स आपणाचीच तुका भेटवणी कोत्तालो. तशेंच आमी तुका मानता तसली तुज्या मोगाची बोली जावच्याक तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून आमच्या काळजांनी तुज्या मोगाचो उजो पेटोय आनी आमकां पवित्र कोर हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नावी. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्परा थंय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. वय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा सोर पदवेदार आनी शासनाच्या देवा सोर कल्याणी सोरता जेजू क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं आमी तुका दिनवासूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. श्रेष्ठ सगुणाच्या दादल्यांक आनी बायलांक उपजोवन दर एका काळार तूं तुजी पवित्र सभा नव्या बळान सुफल कोत्ताय. तुजी ह्या विस्वाशी मोगाचे तूं तांकां गोवाय कोत्ताय. तुजे सोडवणीचो फळ आमकां लाभच्याक तांच्या उत्तम जिविताची देख आमच्या दोळ्या मुखार सदांच आसा आनी आमकां ती आपल्या मागण्यांनी आदार दितात. निरंतरी देखून सगळ्या देवदूतां आनी भक्तां सांगाती संतोषान आमी तुजी स्तुती गायता. पवित्र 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 दोनपराचो सर्वेस्पोर तूं स्वर्ग आनी संवसार भरला तुज्या वैभवान. उत्सर्गी तुका जोय जोय. सर्वेस्पोराचे नावी येता ताका जोय. उत्सर्गी तुका जोय जोय. बापा खरोच तूं पवित्र. तूं सगळ्या पवित्रपणाची जोर तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कोर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशेन कोश्ट मरण सुसूंक वचे आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिनवासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पणची. तेच पोरी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिनवासलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें तुमी समेस्त घेयात आनी आंतले पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स नव्या आनी सासनीक कराराचें हें रगत पातकांचें बोगसण मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशे पासत तें वारोवतलें. हे म्हज्या उगडासाक करात. तिसरो जबाब घेवन भावार्थाचो गूट परगटुया. तुज्या कुर्सा आनी पुनर्जीवनपणा वरवीं तुवें आमकां सोडयली सोम्या. संवसाराच्या सोडवणदारा आमची सोडवण कोर. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास कोत्ता आनी हो जिविताचो उंडो आनी ही सोडवणेची काल्स तुका समर्पिता. तुज्या मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवटलो आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आख्खे प्रितुमीचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सोबेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भाग्यवन बापा फिलिप नेरी आमच्या गवळी बापा आनी सगळ्या याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडोय. पुनर्जीवनपणाचो बरवसो दवरून मेल्यांत ते आमच्या भावा भयणीची काकलूत कर. तांकां आनी तुज्या इश्टागोदीन मेल्ल्या समेस्तांक तुज्या पोरजोळीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारये देवाचे माये सांगाती तिच्या पोती भाग्यवन जुजे भाग्यवन दोन दुता आनी सोर्फकाली तुका मानवल्यांत त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी मोहिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगाता त्या जेजूताय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोर पदवेदार बापा सोर वंदन आनी वैभव तुका सासनाच्या सासनां. आमेन. जेजून आमकां प्रार्थना करूंक शिकयला तेंच प्रार्थना काळजांता बापाक उलो मारुया. आमच्या बापा स्वर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं. तुजें रायज आमकां येवंक.
तुजी खोशी स्वर्गात जाता तशीच संवसारांत जावं. आमचो दिसपतो इग्राय आयज आमकां दी, आनी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षिताव. तशी आमची पातकां बोगोस, आनी आमकां ताळणेंत पडोवं दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितान सवस्काय आमकां दी. सोर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवणारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरोवशान ओतरेकताव. तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सोर पातकांतली सुटोय आनी सोर आकांतांतली वाटाय. कित्याक राजवटी, पदवी आनी मोहिमा तुजी सासणाच्या सासणाक. सुम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दोर उंटांक म्हणलें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय, पूण तुजे पवित्र सोबेच्या बावार्ताचेर दिश्ट घाल. आनी तुजे कशे परमणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. तो जेताय आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासणांक. आमेन. सुम्याची शांती सदांकाळ तुमचे सगळे आसूं. तुमचे सवे आसूं. बरी करून मोगाल काल जाणता एकामेकाक देवाची शांती दिवया. देवाचे शेलये संवसाराचे पाप काटले आमची काकूट कोर. देवाचे शेडये संवसाराचे पाप काटले आमची काकूट कोर. देवाचे शेडये संवसाराचे पाप काटले आमकां शांती दी. मोगळ भावनी भयणीनू, हो जाण आसा जेजू क्रिस्त सोर्गीचें जेवण, देवाची शेळी संवसाराची पाप काडटा ती. हे शेळेच्या जेवणाक आपयल्यान ते आमी सगळीं सुभागी. सोम्या, तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना, पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. म्हज्या जेसू, भोव पवित्र संस्कारांत तूं सदांच हाजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानतां. सगळ्या वस्तू परस तुजो हांव मोग कोत्तां जेसू, आनी तुका म्हज्या ओतम्यांत बोगूंक हांव आशेतां. ह्या वेळार तुजें भोव अमोलीक मांस रोगोत म्हज्यान शेवूंक जायना देखून. ओतमीकपणांत तरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण हांव मागतां. म्हज्या काळजांत तूंच आसलोल्या परी हांव तुका वेंग मारतां आनी सगळोच तुका एकवडटा. तुजे सोरशिलो कोड सोरूंक कदींच म्हाका निर्मू नाका. आमेन. प्रार्थुया. भोव मोगाळ बापा, तुवें भाग्यवंत आल्फोन्साक ह्या वर्त्या गुटांचो विस्वाशी मुन्यारी करून जाणवायेन आनी उर्बेन भरलोय. ही तुजी उंच मोलाची देणी दिसान दीस घेवन तांचो चड आनी चड फायदो जोडूंक आनी सासणाच्या सासणांक तुका वाखाणूंक आमकां फावो कर म्हूण आमी मागता. तुज्या पुता जेजूची नांवी. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. सर्व पदवीदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून येयात क्रिस्ताच्या शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. Calquiratekli, fatia porito, maye udetai, akke pritviche, surya vorito, rani porsoltai, tu favorito, tuja gudaco, dom shipraitai, dom shipraitai, tuja payashi, formol zayaco, sogyak baboitai.